दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. इश्टानो, डान्स करपाक कोणाक आवडना? तो ल्हान आसूं किंवा जाणटो आसूं, सगळ्यांनी आपल्या आयुश्यान केन्ना ना केन्ना डान्स केलाच आसतलो. जेन्ना आमकां कानार आमचें म्युझिक पडटा तेन्ना आपोआपूच आमचे पांय हालतात, हात हालपाक लागता. आनी डान्सान खरेंच आमच्या खातीर खूब बेनिफिट्स आसता हेल्था खातीर. स्ट्रेसूय आमचो खूब कमी जाता. तर इश्टानो, आयज आमच्या बरोबर जी अस्तुरी आसा तिणें खूब मेहनतीन, खूब कश्टान आपले गोंयभर एक बरी डान्सर म्हणून ती फामाद आसा. तिणें आपलें मार्गदर्शन दिवन खुबश्या भुरग्यांक बरे डान्सर तिणें घडयल्ले आसा गोंयांत. आनी खूब खोस भोगता सांगपाक की ती एक पयली अस्तुरी जिणें डान्स ह्या क्षेत्रांत PhD केल्ली आसा आमच्या गोंयांत. तसोच जर पयलो युवा सृजन पुरस्कार कोणाक मेळिल्लो आसा जाल्यार तो तिका. तिका अशी खुबशीं इनामां मेळिल्लीं आसा आनी खूब बऱ्या बऱ्या जाग्यांचेर तिणी आपली कला सादर केल्ली आसा. ती अस्तुरी म्हळ्यार बाय सपना नायक. दिदी, तुमकां ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोंत येवकार. नमस्कार. तर दिदी, कितें आसता की सगळ्यांच्या भितर एक कितें ना कितें कला आसता. तर तुमच्या भितर ही डान्साची कला आसा ही तुमकां केन्ना कळ्ळी? म्हाका ल्हानपणा पासून सचपाची, नटपाची आवड आशिल्ली. आनी केन्नाय रेकॉर्ड डान्स आयकलो जाय जाल्यार पांय हांगा थंय म्हणजे आतांची भुरगीं करता अशें चालू आशिल्लें म्हजें. पण जेन्ना म्हजी मावशी गीता शेट्टी तिणी जेन्ना म्हाजें पळयलें की बाबा हेका आपूण कितें शिकयतलें म्हणजे फिल्म डान्स असो. आनी तेन्ना कशें आसलें, फिल्म डान्स करप आनी दिवाळीच्या हेका, चवथीच्या हेका स्टेजीर परफॉर्मन्स करप किंवा गॅदरिंगेन वचप. सो खंयूय गेलें जाल्यार हांव फर्स्ट, सेकंड किंवा थर्ड प्रायज हाडटालेंच. सो तितूंतल्यान म्हाका आवड निर्माण जाली आनी करत रावलें आनीक जेन्ना अखिल भारतीय गोवा स्पर्धा जेन्ना सुरू जाली म्हणजे दिवाळी कडेन अशेंच, तेन्ना प्रायजीस मेळत गेले म्हाका आनी म्हाका दिसलें की हांव करता अशें म्हणून. पण मागीर एक टायम असो आयलो की म्हणजे कितलें म्हूण करप, एक लिमीट आसूंक जाय. म्हणजे फ्युचर कितें, ताजो करियर कितें. जेन्ना एक प्रश्न येता, म्हणजे म्हाका येवना तेन्ना प्रश्न, एक जाणकार आशिल्लो, एक बरो मनीस, वेल विशर आशिल्लो पुरुषोत्तम होनावरकर म्हणून, हांव सड्यार रावतालें, हेडलँड सडा, वास्को. सो ताणें म्हजो डान्स पळयलो आनी पप्पाक सांगलें की तुजी चली इतले बरे डान्स करता, ताका तालाचें ज्ञान आसा, जाल्यार फिल्म डान्स हे एक लिमीट एजीचेर बरें दिसता, पळोवपाकूय बरें दिसता आनी ताका फ्युचर असो ना म्हणजे डान्सान असो. सो तूं कला अकादमी, गोवा कला अकादमीन डान्स शिकयता, थंय कित्याक घालनाका म्हणून. सो त्या नंतर पप्पान आमच्या गोवा कला अकादमीन वचून थंयची फॉर्मेलिटी जे कितें आसा तें पळोवन म्हाजी ऑडिशन टेस्ट जाली आनी मागीर म्हाका पुलीन गोस्वामी हे गुरू म्हाका लाभले आनी तेंच्या कडल्यान हांव कुशल ही पदवी जी 9 वर्सांची तेन्ना गोवा कला अकादमीन आशिल्ली ती कंप्लीट केली. आनी ते कंप्लीट करत आसतनाच मागीर 2 वर्सां एक्स्ट्रा एसोसिएट स्टुडंट म्हणून आशिल्ले. हांव शिकता आसतना एक पेपराचेर एक एड आयली की स्कॉलरशिपाची एड आयली, नॅशनल स्कॉलरशीप. सो म्हज्या फ्रेंडान सांगलें तूं ट्राय कर, तूं बरें करता, तुका मेळटली. तर म्हाका मेळटली हें वेगळीच गोश्ट, पूण म्हाका सगळें कितें ट्राय करपाक आवडटा. म्हणजे एटलिस्ट वी कॅन ट्राय न्ही, लागल्यार लागलें तितून कितें आसा. हय, हांव म्हणजे गुरू कडेन गेलें, सरा कडेन, आनी सराक सांगलें की म्हाका स्कॉलरशिपाक हें आसता, टेस्ट आसता, ती दिवपाची आसा. आनी अशें करून हांव कला क्षेत्रांत चेन्नय गेलें. थंय म्हाका दिसता 400हून चड भुरगीं आशिल्लीं आनी 32 सीट्स आशिल्ले. आनी तातूंत आय एम व्हेरी ब्लेस्ड टू गेट फर्स्ट स्कॉलरशीप ऑफ नॅशनल आनी ती गोंया भितर म्हाका पयली मेळ्ळ्या डान्सा खातीर. सो हें म्हजें टर्नींग पॉयंट आशिल्लें जेणे करून हांव बेंगलोर युनिवर्सिटीन पावलें. कित्याक त्या स्कॉलरशिपान तुका फुडें शिकूंक जाय आशिल्लें, शिकता जाल्यार ती स्कॉलरशीप तुका मेळटा अशी. आनी मागीर बेंगलोर युनिवर्सिटीन वचून हांव 2 वर्सां मास्टर्स केलें आनी मास्टर्स करून म्हाका अशें दिसतालें की आनी खूब कितें कंटिन्यू करूं थंय म्हणजे हे तळें आनी ते एक महासागर आशिल्लो की महासागरान म्हाका अशें दिसतालें की कितें कितें घेवपाचें. म्हाका 2 वर्सां खूब कमी पडटालीं आनी म्हाका दिसतालें की हांव खूब रावूं कशें. पण मागीर म्हाका रावपाक जावना फॉर सम रिजन. म्हाका तितलें म्हणजे एजूय जाताली आनीक म्हणजे लग्नाचें हांगा चालू आशिल्लें. सो इट वॉज नॉट पॉसिबल टू स्टे देर. पण थंय सुद्दां म्हाका सुमा नागेश मॅडम मेळ्ळा, तेंच्या कडल्यान हांव शिकलें. आनी ते शिकत आसतना मागीर खुबशें म्हाका अशें दिसलें की हांव शिकून जर हांगाच रावलें, तिणी सांगलें की बेंगलोरांत तूं राव बीन म्हणून. पण हांवें चिंतलें की हांव जशें भायर येवन म्हाका विश्व दिसलें
तशेंच हांवें गोवा भितर येवन गोंयान एक ल्हानशें आपले एकेडमी तयार करून भुरग्यांक हें ज्ञान दिवपाचें आनी हें ज्ञान दिवन तांकां मागीर फुडलो मार्ग दाखोवपाचो. सो ही अशी म्हाजी वाटचाल सुरू जाली आनी मागीर त्या नंतर खूब तेंपा नंतर PhD ताका खूब स्ट्रगल करचें पडलें. दिस वॉज नॉट इजी फॉर मी टू गेट थ्रू दीस PhD. ताका MPhil करपाक हांव कुप्पम द्रविडियन युनिवर्सिटी थंय पावलें. थंय म्हाजें जावना. मागीर बेंगलोर युनिवर्सिटीक आयलें आनी PhD जाली. आनी मास्टर्स करतना सुद्दां सांगपाचें अशें दिसता की जस्ट बेंगलोर युनिवर्सिटीन वचून म्हाका मेळूना. बेंगलोर युनिवर्सिटीन वचच्या पयलीं हांव कला क्षेत्रान गेलें चेन्नय. थंय एडमिशन मेळटलें म्हणून, पूण थंय एडमिशन म्हाका मेळूना फॉर सम रिजन. आनी मागीर हांव पुण्या आयलें. पुण्या सुद्दां डेट जावन गेल्ली. सो म्हाका खूब स्ट्रगल करचो पडलो. म्हणजे इट वॉज नॉट इजी जर्नी. आनी त्या नंतर हांव गोवा आयलें आनी हांव रडपाकूच लागलें की कितें म्हणून स्कॉलरशीप आसा म्हाज्या हातीन पूण म्हाका शिकपाक मेळना. फायनली म्हाजे गुरू पुलिन गोस्वामी सर आनी पप्पा दोगूय वचून मागीर थंय कोणी सांगलें की बेंगलोर युनिवर्सिटीन आसा. आनी देन इट इज लायक आय फिनीश माय मास्टर्स. आतां तुमी म्हटलें पळय PhD करतना खूब आडमेळी आयल्यो, त्यो तुमी सांगल्यो की अशें अशें म्हणजे एडमिशन मेळूना, हें मेळूना, तें मेळूना. पण एक अस्तुरी म्हणून कितें आडमेळी आयल्यो? म्हणजे एक अस्तुरी म्हणून तुमकां खुबशीं कामां आसता, घर सांबाळचें पडटा, तुमी जॉबूय करता, त्या भायर तुमी क्लासीसूय घेता. तर एक अस्तुरी म्हणून कितें तुमकां आडमेळी आयल्यो? अस्तुरी म्हणून सगळ्यांकूच आडमेळे येताच, बरें वायट अशें आसताच. पण म्हाका जशें बिफोर मॅरेज काय आफ्टर मॅरेज यू आर टॉकिंग अबाउट? आतां हां, ह्या दिसांनी लग्न जावन म्हाका तशें कितें व्हडलें हें येवना की आय वॉज मॅनेज करतालें हांव म्हणजे घर आनीक म्हाजे क्लासीस. म्हणजे म्हाका एक बरी संवय जावं किंवा हांव शिकलां एक संवय की फाल्यां कितें करपाचें आसत तें आदल्या रात्री हांव फर्स्ट 10 थिंग्स आय वील जॉट डावन. म्हणजे सामकें फर्स्ट 10 जे ते करूंकूच जाय. सो तशें करून हांव तें प्लॅन आवट करतालें आनी अकॉर्डिंग टू दॅट आय एम ट्रायींग टू डू दॅट. आनी म्हाका घरा कडल्यान खूब म्हाजी माय माव हेंचे खूब सपोर्ट मेळ्ळा म्हाजे हजबंडाचो म्हाज्या चल्याचो. सो इट वॉज खूब इजी वतालें म्हाका करपाक. पण त्रास असो की एखादो कार्यक्रम करच्या पयलीं एक उत्साह आसतालो, करून आयले काय उत्साह आसतालो की तो कार्यक्रम बरो जाला. त्या नंतर मातशें वायंड अप करपाक मातशें स्टार्टअप करपाक मातसो त्रास जातालो. पण एरवी इट वॉज लायक ओके फॉर मी. अच्छा, म्हणजे आमी पळय ल्हान आसतना कितें ना कितें स्वप्न पळयतात अमकेंच जावपाक जाय म्हणून. तशें तुमचें कितें स्वप्न आशिल्लें किंवा तुमच्या घरच्यांचें कितें स्वप्न आशिल्लें? म्हणजे सपनान कितें जावपाक जाय अशें? आनी खूब वर्सां पयलीं परिस्थिती वेगळी आशिल्ली, जशें की कलाकार जावप, डान्सर जावप खूब डिफिकल्ट आशिल्लें. म्हणजे लोक तितलें मान दिना आशिल्ले ह्या गजालीक. तर कशें कितें मॅनेज करताली? फर्स्ट ऑफ ऑल एक डान्सर जावपाचो, डान्सान करियर करपाचो हे विचार सुद्दां लोकांक जेन्ना हांव सांगतालें कितें करता गो तूं, हे कितें उलयता, डान्सान आनी करियर कसलो आसता. एखादे वेळ तूं डान्स करूं शकता पण करियर. आनी तेन्ना 95-91च्या टायमार करियर ही म्हणजे आतां म्हणजे जशें आतां वी हॅव अ ऑप्शन पण तेन्ना तशें कांयच नाशिल्लें आनी खूबच डिफिकल्ट आशिल्लें. म्हणजे एखादे वेळ तूं एक कोर्स शिक, डिप्लोमा कर आनी ओके तुज्या सॅटिस्फॅक्शना खातीर तुज्या हॉबी खातीर तूं कर. पण करियर हो दूर दूर तक नाही आहे अशें म्हणपाक शकता आमी. पण तेन्ना हांवें अशें हें केलें की जेन्ना मास्टर्स करपाक बेंगलोर गेलें तेन्ना हांवें चिंतलें की म्हाका जॉब मेळूं ना मेळूं म्हाजें कितेंय जावं न्ही पण हांव ह्या हितून सगळें व्हांवून घेतलें. म्हाका कित्याक म्हाका दिसलें की हितून कितें तरी वेगळेपण आसा. एक कला जेन्ना आपूण जेन्ना घेता तेन्ना ती कलाच घेनासतना बाकीचे सुद्दां तितून भाग येता. जशें मायथॉलॉजिकल स्टोरी आसा, डिसिप्लीन आसा, मागीर कॉन्सन्ट्रेशन आसा. म्हाका तितून खूब फायदो जावपाक लागलो. आनी हो जेन्ना फायदो बऱ्या भाशेन जाता जाल्यार हांवें कित्याक घेवं नये करियराचो. पण खुबशे म्हणजे फ्रेंडांनी सांगलें की करियर कितें तूं करियर अशें जावचें ना गो तितून आनी यू कॅन टेक फॉर एनी अदर सायड सुद्दां सायड बाय सायड. पण हांवें आयकलें तेंचें, तांकां ना बीन कांय म्हणूं ना कित्याक म्हाका फोकस आशिल्लो की म्हाका हेंच करपाचें आसा आनी हांव करतलें म्हणून. आनी मम्मी पप्पाक कशें आसा, मम्मी पप्पान म्हाका खूब सपोर्ट केला.
म्हणजे तेंच्यांनी केन्नाच सुद्दां म्हाका कितें जाय म्हटलें डान्सा भितर केन्नाच तेंच्यांनी ना म्हणूंक ना. म्हणजे कित्याक कला अकादमीचे कार्यक्रम काणकोणच्या पोतान पयलीं खूब जाताले भरतनाट्यम कार्यक्रम ऑल ओवर गोवा जाताले. कित्याक तेन्ना फक्त कला अकादमी सोडली जाल्यार आनी खंयच भरतनाट्यम क्लासीस चलनाशिल्ले कित्याक कोण शिकिल्ली नाशिल्ली न्ही. सो कला अकादमी वॉज अ मेन बॉडी आनी तें म्हाजें पयलें घर कशें कला अकादमी. आनी म्हाज्या घराकीन हांव फूल म्हाजें बालपणूच थंय गेलां कला अकादमी. सो लायक कला अकादमीन आसतना खूब कार्यक्रम जाताले. मम्मी पप्पा स्कुटरीचेर बसून आमी तिगूय जाणां वतालीं. रातची 1-2 येतालीं आनी खंयच्याय टायमार कितें करपाचें आसल्यार तेंच्यांनी आजून पर्यंत म्हाका ना म्हणूंक ना. आनी आतां सुद्दां म्हाज्या बरोबर आसा ती सदांच म्हाज्या वांगडा आसा. आनी पप्पाचें कशें आशिल्लें की तूं डान्स शीक पूण ग्रॅज्युएशन हें करपाकूच जाय. तें कशेंय कर मागीर तो म्हाजो एक गायडींग फोर्स आशिल्लो पप्पा. म्हणजे इट्स अ स्ट्रॉंग पिलर. कित्याक ताणें अशेंच म्हणजे दुसरी बाजूय पळयतालो. कित्याक आमी भुरगीं केन्नाय चुकता न्ही. आमकां विचार करपाक म्हणजे तितले थॉट्स असना. म्हणजे तुवें सांगलें हांवें आयकलें हांव करता म्हणटा. पण एज अ फादर ही वॉज रिस्पॉन्सिबल की ताका खबर आशिल्लें की आपले चलयेक हें दिता आसतना दुसरी बाजूय पळोवंक जाय म्हणून. आनी तें ग्रॅज्युएशन जालें म्हणून तर हांव मास्टर्स करपाक मेळ्ळें. कित्याक कला अकादमीन आमचे डिप्लोमा कोर्स आसा. तर त्यांचा आशीर्वाद तुमच्या बरोबर आशिल्लो म्हणून तुमी आयज करपाक पावली. तर भरतनाट्यम ह्या फॉर्माची कितें खासियत? भरतनाट्यम हो सगळ्यांत जुनो नृत्य प्रकार आसा आनी भारतीय दक्षिणात म्हणजे चेन्नई साऊथ सायडीचो प्रकार आसा. हितून अरमंडी हाफ सिटींग आनीक समपाद आनी मुरमंडी हे 3 जे टॅक्नीक आसा हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. तशेंच मायथॉलॉजिकल स्टोरीज जशे सगळ्या डान्स फॉर्मान आसा तशें ह्याय डान्स फॉर्मान आसा. आनीक स्पेशलिटी म्हटल्यार हो सगळ्या पयलींचो डान्स फॉर्म आसा. जेन्ना पयलीं सादीर म्हणून ताका नांवान हें केल्लो आसा. मागीर दासी अट्टम आनी भरतनाट्यम हें नांव 20 इयर्सान आयलां. 1930 ऑनवर्ड्स आयलां. भरतनाट्यम हो मागीरचें नांव ताका पडलां. पयलीं भरतनाट्यम ताका म्हणिनाशिल्लें. ताका सादीर म्हणटाले. सादीर अट्टम देवदासी और दासी अट्टम नाच अशी तेजे नांवां बदलत आयलीं. आनी मागीर एक समाजान एक ताका बऱ्या कलेक एक बरें हें मेळपाक जाय स्टेटस मेळपा खातीर भरतनाट्यम हे नांवाची नोंद जाली. तशें आतां पळय म्हणजे आतां हितून 9 रस आसा पळय आमचे डान्स फॉर्मान. तशें 9 रस आसा पळय तातूंत भरतनाट्यम करतना अमकोच रस घेवन इम्पॉर्टन्स दितात काय सगळे रसांक तितलोच इम्पॉर्टन्स आसा म्हणजे परफॉर्मन्स करतना? मेन भरतनाट्यमान जावं खंयच्या क्लासिकल डान्स फॉर्मान श्रिंगार रस आसा जे प्रेम व्यक्त करता. तो रस म्हणजे रसांचो राजा असो मानलो जाता. कित्याक तो चडसो रसांच्या भितर आसता श्रिंगार. बाकीचे रस आदला बदल म्हणजे जशे स्क्रिप्ट आसा जशें साहित्य आसा लिरिक्स आसा त्या प्रमाणे स्टोरी लायन्स आसा मायथॉलॉजिकल स्टोरी आसत. मग शंकराचे क्रोध दाखोवंक जाय जाल्यार थंय तो रौद्र रस येतलो असो भयानक रस अशें येता. म्हणजे स्टोरी लायन्स कितें आसा त्या प्रमाणे रसाचे सिलेक्शन केलें जाता. नाजाल्यार मेजर ऑफ द थिंग्स वील बी श्रिंगार रस. तशें तुमी आमकां सगळे रस घेवन दाखोवंक शकता? नवरस म्हणटा. हय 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 करूं शकता. पयलो रस श्रिंगार रस म्हणजे घेता. श्रिंगार हो प्रेमाचें प्रतीक म्हणटा. सो प्रेम व्यक्त करतना हे श्रिंगार जाता. मागीर हास्य रस ताच्या खातीर बी कितें मुद्रा आसा? हास्य रस शुर्पणखाचे नाक कापले तेन्ना हांसपाचें तो एक म्हणजे अशी मुद्रा न्ही. अगेन इट इज अ मायथॉलॉजिकल स्टोरी जर रिलेट करता कितें जाल्यार हांसपाचें. रावण जेन्ना स्वयंवराक येता तो उबारूंक शकना पडटा तेन्ना हांसूं शकता म्हणजे हांसपाचें. हास्य रस यू कॅन डू देर. वीर रस? वीर रस. करुण? अद्भुत रस? विभत्स्य? सुंदर खूप सुंदर. तर हे जे रस आसा पळय म्हणजे एक्सप्रेशन्स बी आसता पळय ती मागीर शिकयली गेली वता? हय. जेन्ना पयले 2 वर्सां बेजिक्स आसता म्हणजे पायाचे अंग उपांगाचे तुका सराव जावंक जाय न्ही
आंगीक, वाचीक, आहार्य, सात्विक हे अभिनयाचे 4 फोल्ड आसा. सो अंगाक पयली परिपूर्ण करता आनी जेन्ना लिरिक्स येता म्हणजे 2nd इयर 3rd इयर लिरिक्स येता, शब्दम म्हणून जावं पदम म्हणून जावं, त्या लिरिक्साचेर मागीर तुका रस केले जाता जावं तेजेर एक्सप्रेशन करपाकूच जाय तेन्ना म्हणजे. तर हो एक जो आसा पळय भरतनाट्यम हो ट्रेडिशनल आमचो डान्स फॉर्म आसा. तशेंच न्ही आतां खूब कडेन कितें आसता की खुबशे डान्स फॉर्म मिक्स करून करतात पळय, फ्युजन डान्स म्हणटा पळय तशें. तर भरतनाट्यमान जर आनीक खंयचो डान्स मिक्स करून वेगळे तरेन कितें केलें जाल्यार हें एक्सेप्टेबल आसा? एक्सेप्टेबल इन सम लेवल. इफ यू आर टेलिंग इट इज अ प्युअर क्लासिकल डान्स आनी तूं फ्युजन केलें जाल्यार इट इज नॉट एक्सेप्टेबल. कित्याक शास्त्रीय नृत्य प्रकार जेन्ना तूं सांगता तेन्ना शास्त्रीय सगळें आसूं जाय थंय. आतां फॉर अ फ्युजन फॉर एंटरटेनमेंट ऑर फॉर सम रिजन ऑर पर्पज तूं करता जाल्यार इट्स ओके. लायक कित्याक आतां चेंजीस हे जायत रावता. प्रत्येक म्हणजे व्यक्ती बदलता, प्रसंग बदलता आनी म्हणजे प्रकार बदलत रावता. हो चेंजींग हो भाग आसा म्हणजे. सो बदल हो घडटाच सगळ्या बाबतींत आनी घडपाकूय जाय तो. अशें न्ही की पयलींचेच आमी घेवन वचपा जाय अशें ना, पण शास्त्राक लागून बदल केल्लो सदांच बरो आसता. फ्युजन करप आनी मागीर म्हणप की हांवें भरतनाट्यम केलो अशें म्हणूं शकना. आय हॅव ट्रायड फ्युजन इन क्लासिकल डान्स फॉर्म, यू कॅन से दॅट. म्हणजे फक्त आतां भरतनाट्यम करतलें आनी आमी म्हणटलीं की फ्युजन म्हणजे अशें. तशें 4 आमचे आहार्य, वाचीक, आंगीक अशें आसता न्ही. सो तुमकां आहार्यान भरतनाट्यमान कितें आवडटा चड? आहार्यान म्हाका म्हणजे आहार्य करतना म्हाका दोळ्याचो आहार्य म्हणजे जेन्ना हांव परफॉर्मन्स करपाक वता सो म्हाका मेकअप करपाक खूब आवडटा म्हाजो. आनी म्हाजो मेकअप जर बरो जायना जाल्यार म्हाजें अशें तकलेन आसता की म्हाजो परफॉर्मन्सूय बरो जावचो ना. सो या इट म्हणजे म्हाजें तें एक तकलेन सेटूच जाल्लें आसा. सो म्हजे दोळे बरे जावंक जाय. कित्याक म्हाका अशें दिसता की दोळ्यान आमी एक्सप्रेस करता खंयचोय भाव. कित्याक दोळे हे आमचे म्हणजे मिरर आसता. सो ते दोळे सारके डेकोरेट जावना ते लोकां कडेन आमी कितें पावयतली. सो हांव खूब किनली सदांच हांव म्हणजे आहार्या कडेन लक्ष दिता. म्हणजे बरें आसूं जाय अशें की दुसऱ्यांकूय पळोवपाक बरें दिसूंक जाय, तेज्या पयलीं आपल्याक पळोवंक बरें दिसता. एस्थेटिकली ब्युटिफूल आसपाक जाय आसूंकूच जाय. ते मेन न्ही. म्हणजे पळयतना जर सुंदर दिसत जाल्यार आनीक बरें दिसपाक लागता न्ही. एक्झॅक्टली. तशें मेकअप बी तुमचो मेन अंग न्ही एक्चुअली डान्साचो. तर आतां कितें आसता की भरतनाट्यम म्हण, कथक म्हण चडशीं चलयां करतात डान्स हो. चल्यांचे इंट्रस्ट खूब कमी आसता. तर तुमी आतां खूब वर्सां जालीं कला अकादेमीन शिकयता. एज अ टीचर म्हणून तुमकां कितले स्टुडंट्स अशे इंट्रस्ट दाखयतात, चले भुरगे दाखयतात? एक गजाल म्हटल्यार म्हाका परत 95-91 वता हांव. म्हज्या बरोबर आनी एक चलो आशिल्लो भरतनाट्यम शिकतालो तेन्ना 91 आनंद खांडेपारकर म्हणून. सो तो पयलो गोंयांत चलो आशिल्लो जो भरतनाट्यम त्या टायमार भरतनाट्यम शिकतालो. तो खूब मेहनती भुरगो आशिल्लो आनी आमी दोगांयनी मेळून खुबशे कार्यक्रम केला. शिव पार्वती ड्युएट आमी खूब केला. सो तो फर्स्ट भुरगो जाणें भरतनाट्यम फूल म्हाज्या बरोबर ताणें 9 वर्साचो कोर्सूय काबार केला. त्या नंतर विठ्ठल पुनाजी तोय चलो भरतनाट्यम आमच्या सरा कडेन शिकतालो. हे तेन्ना जेन्ना हांव शिकतालें तेन्नाचे खबरी. आनी आतां म्हाज्या कडेन साईश नायक म्हणून एक चलो आसा जेणे पारंगत केला 11 वर्साचो कोर्स गोवा कला अकादेमीन केला. आनीक ताका इनामां मेळ्ळा खूब कडेन गोवा भायरूय तेणी खुबशीं इनामां मेळयला. आनी आतां चलया बरोबर चले सुद्दां बऱ्या पैकी ह्या फिल्डान येता. आनी पयलीं कशें चल्यांनी करप म्हटल्यार तांकां तूं आनी कितें डान्स करता अशें फकाणां बी करताले. म्हणजे तांकां सुद्दां फील जातालें की आपूण डान्स करताले चलये भशेन चलतलो काय आपूण बीन अशें. पूण तशें कांय आसना. इट्स फायनली इट इज आर्ट. तूं कशें घेता तेजेर आसा. सारकें सारकें. तशें तुमकां खुबशीं इनामां मेळ्ळ्या. लिस्ट खूब व्हडलें आसा. तर काही इनामां बद्दल आमकां सांग. म्हणजे तुमकां जी मेळ्ळ्या तेंची खास अशी. सगळ्यान म्हटल्यार युवा सृजन पुरस्कार जो नाचा खातीर म्हणजे डान्सा खातीर गोवा सरकारान पयलोच दिला आनी तोय बीन म्हाका मेळ्ळा. हाजो म्हाका खूब आनंद जाता. आनीक म्हणजे हितून अशा खातीर आनंद जायना की म्हाका मेळ्ळा म्हणून. एक डान्साक तेंच्यांनी खंय तरी वॅल्यू दिलो. म्हणजे एक कलेक म्हणजे डान्स इतले गायनाक बीन सगळ्यांक मेळिल्लो, डान्साक मेळूनाशिल्लो. सो हेज्या थ्रू भुरग्यांक इतलें प्रोत्साहन जातलें की ती भुरगीं फुडें येवन आनी कितें करतलीं. सो हो एक म्हाका बेस्ट एवॉर्ड जो मेळ्ळा. आनी एप्रिशिएशन एवॉर्ड खूब मेळ्ळा.
मागीर सामाजीक संस्कृतीचो एक पुरस्कार मेळ्ळा. मागीर महात्मा गांधी अहिंसा तो बीन पुरस्कार म्हाका मेळ्ळा. सो पुरस्कार मेळटाच म्हणजे मेळ्ळा म्हणून म्हाका ते अभिमान आसा, पण तितूंतल्यान आनी जबाबदारी वाडटा. जेन्ना आतां सुद्दां हांव PhD जालें म्हणटकीच म्हाजी जबाबदारी वाडली, कित्याक जेन्ना हांव कितें एचीव करता तेन्ना लोकां खातीर आनी खूब कितें म्हाका करपाचें आसता. सो म्हाका खूब खुशी जाता हें सगळें ह्या लेवलार येवन करता. शिक्षण केलाय बीन आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी तितलीच वाडली. हय, खूब वाडला रिस्पॉन्सिबिलिटी. तर आनीक कितें करपाक आवडटा तुमकां? म्हाका एखादे वेळ चान्स मेळत जाल्यार हांव एक शॉर्ट फिल्म करपाची एक म्हणजे मनांतल्यान इच्छा आसा. म्हणजे अभिनय करपाची? अभिनय म्हाका खूब आवडटा. इनफॅक्ट म्हाका जेन्ना हांव बेंगलोर युनिवर्सिटीन आशिल्लें तेन्ना म्हाका ऑफर सुद्दां आयिल्ली फिल्माक, पण तेन्ना फॉर सम रिजन आय हॅव नॉट गॉन, कित्याक तेन्ना आमकां कळना न्ही कितें करपाचें बरोबर. आनी म्हाका स्कॉलरशीप मेळिल्ली ती 2 वर्सां खातीर. सो आय डोंट वॉन्ट टू मूव टू अदर लायन दॅट टायम. पण इन लायफान इन फ्युचरान जर म्हाका कितें मेळत जाल्यार हांव करपाक खूब हें आसा. तुमचे बेगीनच स्वप्न पुराय जावनी आनी आमकांय तुमकां बरें स्क्रिनीर बेगीनच पळोवंक मेळोनी. तर खंयच्याय ज्या क्षेत्रान वयतले जाल्यार करियरा बाबतीन खूब टेन्शन आसता न्ही. आयज काल तर खूब जाणां टेन्शन घेता म्हणजे खंयचो करियर चूज करप भंय दिसता. तर तुमकां कितें दिसता की ह्या भरतनाट्यम ह्या फॉर्मान करियर खूब बरो आसा, स्पेशली गोंयान आयज काल? करियर कशें म्हणजे करियरान आमी कितें करूं शकता. सो भरतनाट्यम एज अ डान्सर तूं करियर करूं शकता. एज अ प्रोफेशनल यू कॅन परफॉर्म, यू कॅन टेक एज अ नटवंगा म्हणजे तूं शिकोवपाक शकता, तूं डान्सूय करूंक शकता. सायड बाय सायड तुका कॉस्ट्यूम डिझायन करपाचो आसत ती लायन करूं शकता. म्हणजे भरतनाट्यम म्हणजे जे कॉस्ट्यूम आसा वेगवेगळे डिझायनचे आसा. म्हणजे मोठे चलयेक डिझायन वेगळो करत जाल्यार ते बारीक दिसूंक शकता, बारीक चलयेक मोठे दिसूंक जाय जाल्यार मोठे करूं शकता. सो तशी डिझायनींग आसा ते करूं शकता. तुका लायट्स तूं शिकूं शकता, मेकअप शिकूं शकता, परत रिसर्च करूं शकता तेजेर, मागीर कंपेरींग करूं शकता. म्हणजे जर डान्सान तूं वचूं शकना सो डान्स शिकून अदर थिंग्स अदर आर्ट जे ताका रिलेटेड आसा तातूंत करियर करूं शकता. म्हणजे बारीक बारीक खूब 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 गजाली आसा. गायन करूं शकता, गायन शिकूं शकता, मृदंगम शिकूं शकता. की अशें न्ही की बाबा भरतनाट्यम शिकलें आतां म्हाका डान्स म्हणजे म्हाजें बॉडी हेवी आसा, हांव मोटें जालें सामकें, म्हाका डान्स करपाक लोकांक हांव बरें दिसना स्टेजीर जावं म्हाका जायना जाल्यार हांव कितें करूं शकता. हातूनच म्हाका करियर करूंक जाय, म्हाका आनी कित्यान वचपाचें ना. सो हे अदर थिंग्स आसा जितून तुमी करियर करूं शकता. आनीक इतलेंच न्ही की हितून तुमकां मास्टर्स करपाक शकता, PhD करपाक शकता. एज्युकेशन लेवल भरपूर खूब आसा पण तुका डेडिकेशन जाय, डिवोशन, डेडिकेशन आनी हार्ड वर्क खूब इम्पॉर्टंट. आनी गोंयान तुका सांगता, गोंयान आतां सद्या सांगपाची गजाल म्हटल्यार कला अकादमी सोडली जाल्यार अजून कांय गोंयान अशें ना. सो जशें म्युजीक कॉलेज आसा गोवा युनिवर्सिटीन, तशें म्हाज्या ह्या मिडियमा थ्रू भारत म्हणजे गोवा सरकारा कडेन अशें म्हणटा की गोंयान जर डान्सा खातीर इन फ्युचर कितें जालें जाल्यार म्हणजे मास्टर जाल्यार म्हाज्या भशेन जशें हांव गोवा भायर वचून शिकलां भरतनाट्यम, कित्याक तेन्ना हांगा नाशिल्लें मास्टर्स. सो तशेंच हांगा जालें जाल्यार आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक मास्टर्स हांगाच करपाक मेळटलें आनी मास्टर्स करता आसतना अजून कितें दुसरें फॉर्मूय शिकूंक मेळटलें. म्हणजे आतां सुद्दां भुरग्यांक खूब इच्छा आसा करपाची, पण भायर वचून शिकपाचें बाकीचें आनी कितें तांकां कॉलेज आसता आनी कितें आसता. सो ते एक गोवा सरकारान करपाचें म्हणजे कळकळीन विनंती म्हणजे रिक्वेस्ट आसा. जावं आनी खंयचे येताच अकॅडमीज फॉरवर्ड जाल्यार मास्टर्स तेंच्यांनी हांगा हाडपाचें. खूब बरे विचार आहा तुमचे. आनी एक बारीकसो संदेश कितें दिवपाक सोदतात तुमी आयज कालचे युथा खातीर? आयज कालचे यूथ खूब एक्टीव आसा, खूब टॅलेंटेड आसा आनी तेंच्या मनान हाडलें जाल्यार ते कितेंय करूं शकता. अशें न्ही की बाबा ती करूं शकना, कित्याक हांवें पळयलां म्हाजी भुरगीं खूब स्मार्ट आसा, एका हितून ती खूब कितें हँडल करूं शकता. सो हांव तांकां सांगूं शकता की तुमी अशें म्हणूं नाका की डान्स इतलेंच आसा म्हूण लेवल. तुमी तितून व्हांवून घेवपाचें. डेडिकेशन, डिवोशन आनी पेशन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. पेशन्स ना जाल्यार कांयच ना. म्हणजे आतांच्या भुरग्यांक कशें आतां केल्यार आतांच जाय तेजे रिजल्ट्स, तशें ना. आमच्या टायमार कशें आशिल्लें, आमी शिकतालीं तेन्ना मोबायल नाशिल्लो. आतां कशें तुमी रेकॉर्डिंग करता, ऑडियो व्हिडियो काडटा. आमकां तेन्ना बरोवपाक सुद्दां दिनाशिल्लें सर. शिकयलें तकलेन दवरपाचें आनी ऑल द वे हांव कला अकादमी टू सडा हेडलायन सडा बसीन बसून
हांव सगळें जें कितें शिकयलां तें रिकलेक्ट करतालें की दुसऱ्या दिसा सराक दाखोवपाक जाय अशें करतालें. पण आतांच्या भुरग्यांक कशें आजचो क्लास जालो मागीर नेक्स्ट डे करता. सो हांव भुरग्यांक सांगता की डेडिकेशन डिवोशन आनी प्रामाणीक आसूं जाय तुमी कले बद्दल. आनी अशें केलें जाल्यार तुमकां सदांच तुमच्या फाटल्यान कला रावतली. म्हणजे कलेक तुमी आसतले आनी तुमकां कला आसतली. खूप बरी गजाल सांगली तुम्ही की कष्ट करत राहा, फळ तुमकां नक्कीच मेळटलें. येस. तर दीदी तुमकां खूप खूप देव बरें करूं तुम्ही ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोन वेळ काडून आयिल्ल्या बद्दल. खूप खूप देव बरें करूं. थँक्यू. तुकाय बीन थँक्यू सो मच.